देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक हांचे पासत मात्र मागाना बगर हांचे उतार ऐकून म्हाका सतमंतल्यां पासोती हांव मागतां. वय भाव भयणीनो, हे मागणें जेजू क्रिस्तान शिसां पासत मात्र करूं ना, बगर कोण सकड देवाचें उतर आयकता आनी जेजू क्रिस्ताक सतमंता तांचे पासत बापाच्या उजव्या कुशीक बसून जेजू क्रिस्त आजून विनंती करनासा. तो मनशाकळ असो मध्यस्थ जावन आसा म्हणून आमकां जेजू क्रिस्त हांगासर ताच्या उतरांनी स्पश्ट करता. हांगासर पयलें तो मागता एकवटा पासत तांणी एक जावन रावचें म्हणून, आनी दुसरें तांणी म्हाका सतमानिचें म्हणून, आनी तिसरें मोग करीचें, आनी चवथें महिमा तांणी देखाचें, आनी पांचवें हांवें तांच्या सांगाता निवास करीचें आनी तांच्या सांगाता रावून हांवें वावरीचें म्हणून जेजू क्रिस्त मागून आसा, विनंती करन आसा. आज हें मागणें म्हजे पासत आनी तुजे पासत जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्या हर एकल्या पासत जेजू क्रिस्त मागून आसा. भाव भयणीनो, ह्या संवसारी संगती पासत न्ही, बगर जेजू क्रिस्त सर्गींच्या दायजा पासत आम्हा सर्वांक घट करूंक बाप पूत आनी पवित्र आत्मो त्रयेक देव आमच्या मदें निवास करूंक तो आशेता. वय हांगासर आमी पळयल्यार जेजू क्रिस्ताची कृपा आमकां पळयत. जेजू क्रिस्तान आमचे थंय कृपा वाळयल्या. ती कृपा आमचे थंय वाळयल्ले वरवीं कृपे वयर कृपा एकस्ती जावन आसा. बापाचो मोग अनुभव करूंक आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावूंक आमकां ही कृपा वाळयल्या. वय त्रयेका देवाच्या त्या हजरपणांत आमी जेजू क्रिस्ता पासत वावरीचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. भाव भयणीनो, ही खुशी आमचे थंय जारी करूंकच जेजू क्रिस्तान आमा पासत विनंती केलां. आजून तो विनंती करता. बापाच्या उजव्या कुशीक बसून ताच्या रगत काणयोन तो विनंती करनासा, कित्याक तो खरो मध्यस्थ बापा आनी आमचे मदलो जावन आसा. आनी हाका एक उदाहरण आमी पळयल्यार जेजू क्रिस्त आम्हा पासत विनंती करता म्हणल्यार थंयसर पावलो थंयसर पावलो थंयसर शिरकाता त्या बोधना पासत ताका सभे मुखार हाडटात. थंयसर फारिसेव आनी सादुसेव आसात आनी ते हाचे वयर कठिनायेन चलयत आसतना थंयसर पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसलेल्या पावलाक थंयसर जाणवाय मेळटा. कशें तें मेळ्ळें म्हळ्यार थंयसर पवित्र आत्मो ताच्या मुखांत उलयता. तो म्हणटा, हांव जिवंत देवाक आमकां पुनर्जिवंतपण आसा आनी त्या जिवंत देवा विशांत जेजू क्रिस्ता विशान हांव प्रगट करनासा. तो पुनर्जिवन जाला आनी आमच्या कुडीक पुनर्जिवनपण आसा म्हणटा आसतना थंयसर सादुसेव पुनर्जिवनपणांत पातयेनातले आनी थवळ फारिसेव आनी सादुसेव एकामेका झुजतात. आनी थंयसर पावलाक थंयसर सुटका मेळटा. म्हळ्यार थंयसर त्या एका परिस्थितींत थावन कितें उलयचें म्हणलें ताका कळटा. आनी थंयसर तो त्या बंदेंत आसता आसतना जेजू क्रिस्त ताका धैर्य दिता. धैर्य घे, भिये नाका, हांव आसां तुज्या सांगाता. तुवें कशें म्हाका जेरुजलेमान साक्ष दिली की तशेंच तूं रोमान ती म्हाका साक्ष दितलोय म्हणून थंयसर ताका धैर्य दिवचें आमी पळयता. भाव भयणीनो, कशें हें साध्य जालें. कशें म्हळ्यार जेजू क्रिस्त थंयसर बापाच्या उजव्या कुशीक विनंती केल्ले वरवीं ताका थंयसर बळ आयलें आनी तें धैर्य आयलें. वय भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्ताची साक्ष जायचें जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत हांवें रावूंक आसा. पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत हांवें रावूंक आसा. पवित्र आत्म्याच्या थाळ्याक हांवें कान दिवंक आसा. आनी तवळ मात्र तें धैर्य आमकां येता. वय आम्हा सर्वां पासत मागच्या त्या जेजू क्रिस्त म्हणल्यार मध्यस्था थंय हांवें भावार्थ दवरूंक आसा. जर तर भावार्थ दवरिना जाल्यार खंडीत ताचो मोग करूंक जायना आनी ताची महिमा पळोवंक जायना. ताका जाणा जावं की आमकां साध्य ना. भाव भयणीनो, देखूनच हांगासर जेजू क्रिस्त आमचे वरवीं असाध्य जाल्ले ह्या जिणे पासत जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वां पासत विनंती करता. आमेन.